जगातल्या सगळ्यात प्राचीन परंपरा आशिल्ल्या संस्कृत साहित्यांत विनोदाक कितें स्थान आसा हाचो आपूण विचार करुया. तातूंतले शास्त्रीय विशयावेले साहित्य सोडल्यार ललित स्वरुपाच्या साहित्यांत विनोद मेळटा. विनोदाच्या स्वरुपाच्या दृश्टीन ताचे 3 भाग करूं येता. वेदापासून नाट्यशास्त्राच्या रचने पर्यंतचो एक भाग, अभिजात साहित्याचो दुसरो भाग आणि हालींच्या 150-200 वर्सांच्या काळांतलो संस्कृत साहित्याचो तिसरो भाग. सगळ्यान पयलीं ऋग्वेदांतले विनोद मेळपी सूक्त म्हळ्यार मंडूक सूक्त. तातूंत यज्ञ करपी ब्राह्मणाचें बेब्या कडेन साम्य दाखयलां. गुरून संथा दिल्या उपरांत शिष्य जसो घोकंपट्टी करता त्याच प्रमाण एका बेब्या फाटल्यान दुसरो बेबो डराव करता. पावसांत भिजिल्लो बेबो हो मंत्र पठण करून घामाघूम जाल्ल्या ऋत्विजा सारको दिसता अश्यो विनोदी कल्पना तातूंत आसात. आदरणीय ऋत्विज आनी क्षुद्र बेबो हांच्या तुलनेक लागून हांगा विनोद निर्माण जाता. अथर्व वेदांतल्या खिल संहितेंत कुमारी ब्रह्मचारी संवाद सूक्त आसा. लजेन तकली सकल घालपी कुमारी आनी तिचें भिडेस्तपण पयस करपाचो यत्न करपी ब्रह्मचारी ही जोडी विनोद निर्माण करता. नवई कुमारी तत्तथा यथा कुमारी मन्यसे हें ताचें पालुपद आसा. कुंताप सुक्तांत दानस्तुती आसा. उखलूंक जायना इतलें धन घेवन वचपी ब्रह्मचार्याची तातूंत मस्करी केल्या. ब्राह्मण ग्रंथांतलो सोमक्रयण विधी विनोद निर्माण करपी दिसता. शूद्र व्यापाऱ्या कडल्यान सोम विकतो घेता आसतना केल्लें वाणपण, निमाणे कडेन गायीच्या मोबदल्यांत सौदो ठरप, गायीच्या जाग्यार एक भांगराचें नाणें दिवप, तें बी भिरकटोन दिवप, आनी निमाणे कडेन बडयांनी बडोवन फातर मारून ताका धांवडावन घालप, हो सगळोच प्रकार आमकां हांसयता. उपनिशदाचे विशय तशे गंभीर, पूण तातूंत सुद्दां नर्म विनोदी प्रसंग आसात. उदाहरण दिवपाचें जाल्यार जनक राजाच्या यज्ञांत ब्रह्मज्ञा खातीर दवरलेल्यो भांगराची नाणीं बांदलेल्यो गायी याज्ञवल्क्य व्हरता. आक्षेप घेवपी सामश्रव्याक तो खोचो कशें उत्तर दिता. हो प्रसंग विनोदात्मकच आसा. रामायण महाभारताच्या प्रचंड अशा विस्तारांत विनोदाक खास अशें स्थान ना, पूण प्रसंगोपात्त विनोद आसात. उदाहरण दिवचें जाल्यार रामायणांतले शूर्पणखेचें वर्णन, रामान तिची केल्ली मस्करी, सुंदरकांडांतलें राक्षसाचें वर्णन, तशेंच महाभारतांत भिमान केल्ली कौरवांची मस्करी, मयसभेत जाल्ली दुर्योधनाची फजिती हे विनोदाचे विशय आसात. पुराणांची प्रकृती वेगळी आशिल्ल्यान तातूंत विनोदाक चडसो जागो ना, पूण शास्त्रीय ग्रंथांत जे विंगड न्याय येतात ते मार्मीक आसतात. वधुमाशमापन न्याय, श्वश्रू निर्गच्छोक्ती न्याय, घट्टकुटी प्रभात न्याय हे आमच्या ओठार हांसूं हाडटात. हांगा मेरेनचो विनोद भरत काळा पयलींचो आसा, तो स्वाभावीक आसा, पूण भरतनाट्यशास्त्रांत विनोद आनी हास्य हांकां साचेबंद रूप दिलां. भरत म्हणटा, शृंगारात ही भवेत हास्यः, पूण हें अव्याहत लक्षण आसा. शृंगारा भायरूय विनोद निर्माण जाताच. अभिनव गुप्तान विनोदाचें सुंदर लक्षण केलां. खंयच्याय रसाच्या आभासांतल्या अनौचित्यान हास्य निर्माण जाता. अनौचित्य प्रवृत्ती कृतमेव हास्य विभावित्वम. आजूय आमी अनौचित्य म्हळ्यार औचित्य विसंगती हेंच विनोदाचें कारण मानतात. संस्कृत नाटकांत आमकां अशा विनोदाच्यो देखी मेळटात. मृच्छकटिकांतलो शकार आनी वसंतसेना हांचो प्रणय प्रसंग, मोदक न मेळिल्ल्यान विदूषक रडटा असो प्रसंग, ताचें उलोवप हें हांसो हाडटा. संस्कृत नाटकांत विनोद घडटा तो चड करून विदूषकाक लागून. नाट्यशास्त्रांत सांगिल्लो विदूषक मोटवो, पोंगां पडिल्लो, दांत फुडें आशिल्लो, पिंगश्या दोळ्यांचो ब्राह्मण आसा. वामनो दंतुरो कुब्जः द्विजन्मा विकृताननः खलतिः पिंगलाक्षश्च सविज्ञेयो विदूषकः. तो हांसो कसो हाडटा? विकृत आंगान, कांयचे कांय उलोवपान आनी चमत्कारीक वेशभूषेन.
विकृतांगवचो वेशैर हास्यकारी विदूषकः. संस्कृत नाटकांत विदूषका भायरूय विनोद आसता. मृच्छकटिकांतलें शकाराचें पात्र, ताचें वागप, उलोवप, तशेंच शाकुंतलांत मुदी विकपी खारव्याक धरून हाडटात त्या शिपायाची ताका इनाम मेळटलें हें पळोवन बदललेली वागणूक ह्यो गजाली हांसो हाडटात. दशरुपकांतलो प्रहसन हो प्रकार तर विनोद रूपच आसता. महेंद्र वर्मन हाचें मत्तविलास प्रहसन आसा. तातूंत वेगळ्या पंथाचे लोक एकठांय येतकच जाल्लो तो विनोद आमकां दिसता. बोधायनाच्या भगवदज्जुकियात वसंतसेना ह्या वेश्येच्या कुडीन संन्याशी प्रवेश करता आनी तिचो आत्मो यमदूत ताच्या कुडीन घालता. ती संन्याशा भशेन उलयता आनी तो वेश्ये भशेन उलयता असो विनोद जाता. हेर काव्य प्रकारांतूय प्रसंगनिश्ठ विनोद दिसतात, पूण ते कमी आसले तरी मार्मीक आसतात. उदाहरण, कुमार संभवांत पार्वतीची परिक्षा घेवपाक बटू रूपांत आयिल्लो शंकर आपलीच निंदा करता. ह्या विद्रूप बापूय नाशिल्ल्या दिगंबर शिवान तुवें कितें पळयलें अशें तो विचारता तेन्ना आमकां हांसो येता. संस्कृतांत गद्य पद्यमय चंपू काव्य आसता. तातूंत विनोद दिसता. विश्वगुणादर्श चंपूंत 2 भिक्षू विमानांतल्यान जगाचो सर्वे करपाक वतात. एक जण बरें सांगता, दुसरो वायट तें सांगता. हातूंतल्यानूय विनोद जाता. संस्कृत साहित्यांतलो विनोद एका परिघा भायर वचना. हाका अपवाद सुभाषितांचो. तातूंतल्या विनोदाक बंधन ना. जायतीं विनोदी सुभाषितां आसात. शंकराचो रुटुकुटू संसार, पार्वतीचो सवती मत्सर, लक्ष्मी पार्वतीची झगडीं अशीं जायतीं सुभाषितां आसात. मनशाची स्वभाव वैशिश्ट्यां सांगपी सुभाषितांतल्यानूय विनोद जाता. गरीब मनशाक लोक पळोवन न पळयल्या भशेन करता हें सांगपी भो दारिद्र्य नमस्तुभ्यं सिद्धोहम त्वत्प्रसादतः पश्याम्यहम जगत सर्वं न मां पश्यति कश्चन अशें सुभाषित आसा. एकनूर आदमी 10 नूर कपडा हें तत्व सांगपी वासः प्रधानं खलु योग्यतायाः वासो विहीनं विजहाति लक्ष्मीः पीतांबरं वीक्ष ददौ स्वकन्यां दिगंबरं वीक्ष विषम समुद्रः अशें सुभाषित. तशेंच वैद्य आनी जावय हांचेर विनोद करपी वैद्यराज नमस्तुभ्यं यमराज सहोदर यमस्तु हरती प्राणान् वैद्यः प्राणान् धनानि च आनी जामातः दशमो ग्रहः हें सदा वक्रूरः सदा वक्रः सदा पूजाम् अपेक्षते कन्या राशी स्थितो नित्यं जामाता दशमो ग्रहः अशी विनोदी सुभाषितां आसात. तिसरो भाग आसा तो आधुनीक काळांतल्या साहित्याचो. तातूंत विनोद व्यापक आसा. बाळशास्त्री हांचें माहिश शतक आसा. तातूंत राजा, यजुर्वेदी ब्राह्मण, माध्व, वैष्णव, इंद्र हांची तुलना रेड्या कडेन केल्या. निमाणे कडेन ताका ब्रह्मस्वरूप मानलां. हें एक श्लेषाधिष्ठीत सुंदर विडंबन काव्य आसा. कली विडंबन ह्या काव्यांत निळकंठ दिक्षितान लोकवेव्हारांत दिसपी विसंगतीचेर भेदक टिका केल्या. वैद्य, ज्योतिशी, मांत्रीक, गुरू शिष्य आनी हेर समाज घटकांची हजेरी ताणें हसत हसत घेतल्या आनी तांचो दांभिकपणा उक्तो केला. अशाच तरेच्यो कलियुगाचार्य स्तोत्र आनी कलियुग वृत्त दर्श पुराण ह्यो रचना आसात. धारवाडचे सहस्रबुद्धे हांणी चहा गीता आनी काकदूतम ही विडंबन काव्यां बरयल्यांत. चहा गीता ही भगवद्गीतेच्या धर्तीर आसा. नव्या शिक्षण पद्दतींत धर्मभ्रश्ट जाल्ल्या लोकांचो तातूंत उपहास केला. तर काकदूतम हें काव्य मेघदूताचें विडंबन आसा. यक्षाच्या जाग्यार हांगा बेबदो कैदी आसा आनी ताची प्रेयसी आसा मदिरा. तिका तो अळशिकेंतल्या कावळ्या कडल्यान निरोप धाडटा आनी आमकां हांसो येता. तशेंच कृ. श्री अर्जुन वाडकर हांचें कंटकांजली हें आयच्या काळार टिप्पणी करपी नर्मविनोदी व्यंग्य काव्य आसा. सारांश सांगचो जाल्यार संस्कृत साहित्याच्या
प्रचंड विस्ताराच्या नदरेन विनोदाचें प्रमाण कमी आसा. नाट्यशास्त्र रचनेच्या काळामेरेन अकृत्रीम आनी स्वाभावीक विनोद दिसता, तर त्या उपरांतच्या अभिजात साहित्यांत ताजें स्वरूप संकेतबद्ध आनी ठरावीक अशें दिसता. फाटल्या 150-200 वर्सांत निर्माण जाल्ल्या साहित्यांत विनोदाचो परीघ वाडिल्लो दिसता. आज घडीकय संस्कृत साहित्यांत भर पडत आसा आनी नव्या तरेचें बरोवपूय जायत आसा, तेन्ना विनोदाकूय तातूंत नवो आयाम मेळप शक्य आसा.